हालींच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी प्रियोळ मतदारसंघात येवन सांगलें की हे फावटी प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पक्षूच निवडणूक लढयतले आनी ताजे उपरांत सुरू जालो तो एक वेगळे तरेचें डिस्कशन अँड इट वॉज डायवर्टेड टुवर्ड्स MGP आनी भारतीय जनता पक्ष हांच्या मदलें अलायन्स. एक मनीस जाणी ताजे उपरांत स्टेटमेंट केले ते म्हणजे प्रियोळचे आमदार आनी आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे. आमी मेळपाक आयिल्ले आसा गोविंद गावडे हांकां देव बरें करूं सर. सद्या सडनली चार्जड अप जाले एनवायरमेंट दीस भाशणा उपरांत. तुमी सांगले 10 हत्तीचे बळगे मेळ्ळे म्हणून. आमकां दिसलें तितलें तुमी म्हणटात म्हणून पळय जाल्यार खरेंच तुमकां मेळ्ळें. सकाळीं आमी जे तुमची बायट पळयली 10 हत्तीचे बळग्यांचीच दिसली. नॉर्मली रुपेश बाब ताजेर उजवाड घालप हें तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. कारण आजचो जनरेशन जो आसा ताका बऱ्योचश्यो काही गोश्टी गोविंद गावडे MGP हेंचें नातें खबर ना. फक्त 2017 ज्या वेळाचेर हांव आमदार जालो ते आतां पर्यंत जो प्रवास जो आसा तो आजच्या युवकांक बऱ्योचश्यो काही गोश्टी खबर आसात. पूण वारंवार आमी पळयतात की सरकारान जो आस्पाव आसा युतीचो धर्म पाळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण हांव ज्या वेळाचेर इंडिपेंडंट निवडून येवन स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकाराच्या सरकारा भितर म्हजो समावेश जालो तेन्ना मनोहरभाई पर्रीकारान म्हाका एक प्रश्न विचारलेलो आशिल्लो की आपल्याक सरकार करपाक जाय, तुजें मत कितें आसा. हांवें एक गोश्ट त्या वेळाचेर मनोहरभाई पर्रीकाराक सांगिल्ली आशिल्ली की म्हज्या मतदारसंघान कोणाचो इंटरफियरन्स जावपाक जायना ह्या कंडिशनाचेर हांवें भारतीय जनता पक्षाक त्या वेळाचेर तेंको दिल्लो आशिल्लो आनी ह्या पॉयंटाक मनोहरभाई पर्रीकर एग्रीड जाल्लो आशिल्लो. तदनंतर काही गोश्टी सुरवात जाल्यो, बरीं बरीं खातीं ह्या आमकां मेळ्ळीं. पूण त्याच खात्याचें बळ जें आसात तें आमच्याच विरोधान वापरपाक लागलो हेजे सगळे किस्से तुमकां सगळे खबर आसा. पूण ज्या वेळाचेर हे आज मोगो म्हणून जे आज कोण घेवन बशिल्ले आसात खरें म्हणल्यार ह्या लोकांक मोगून भितर हाडपाचें अर्थाच म्हज्या भाऊसाहेब बांदोडकराचे पक्ष महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान भितर हाडणारे पयलें जर मत जर कोणी प्रकट जर केल्लें जाल्यार तें ह्याच गोविंद गावडेन केल्लें. खरें म्हणल्यार ह्या काँग्रेसीचे तिकेटीचेर हे निवडणूक लडोवपाक आशिल्ले. पूण आमी एकूच गोश्ट सांगली की काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर तुवें निवडणूक जर लडयली जाल्यार तूं मडकय मतदारसंघाच्यान आमदार जावपाक जायना. देखून महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची तिकेट आमी पळोवया आनी थंयच्यान ह्या चालीक सुरवात. आतां पयलीं 2007 1999ची गोष्ट. 1999 2007 सुद्दां न्ही, 1999ची गोश्ट ही. कारण होच मनीस ज्या वेळाचेर 1998 जेन्ना सार्दीन जेन्ना काँग्रेसीचे तिकेटीचेर निवडणूक लडयलेली लोकसभेची त्या वेळाचेर आमी क्रिकेट आनी GCAचे निवडणूक ह्या गोश्टींतल्यान आमी खूब लागीं आशिल्ले. आनी आजचो जो अध्यक्ष जो आसा पळय न्ही तो खंयच नाशिल्लो. तो 2007 जागो जाल्लो आसा. ताजे पयलू 1999 आमी मडकयचो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो बालेकिल्लो लडयलेलो आशिल्लो. एकमेव धोरण आशिल्लें की जें उद्देश भाऊसाहेब बांदोडकराचो आशिल्लो की हो कश्टकरी समाजाचो पक्ष, शेतकरी समाजाचो पक्ष सगळ्या घटकांक घेवन मुखार वचून आमचो भांगराळो गोंय निर्माण करपाचें स्वप्न जें आशिल्लें पळय न्ही हेजे उलट 1999 ज्या वेळाचेर आमचे इश्ट विनोद बाब नागेशकार, हनुमंत नाईक हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो तेन्ना खरो कणकर असो कार्यकर्तो आशिल्लो. ह्या सगळ्यांनी आमचे आदले आमदार सर्गेस्त शिवदास बाब वेरेकार आनी तेजे सचिव महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे घोणे म्हणून आशिल्लो हेंकां तो सुद्दां आमचे बरोबर येवन आशिल्लो.
आमी मेळिल्ले नाशिल्ले आनी थंयच्यान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची त्या म्हज्या भाऊसाहेब बांदोडकराची तिकेट ह्या मनशाक दिवपा खातीर आमी ह्या मनशा यशस्वी म्हळ्यार केलें. सुदीन ढवळीकर. ऑफकोर्स तुम्ही नाव घेना म्हणजे लोकांक खुबशे आतां खबर आसा न्ही, नव्या जनरेशनाक कळचें ना. बरें हय ऑफकोर्स तें घे तूं नांव आतां तुम्ही कित्याक घेता तें कळना म्हाका. घेतलें न्ही रे. आतां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष कोणालो आसा तो तुमकां सगळ्यांक दोग जाण ढवळीकर आसतात. हय. आतां हांवें एक म्हणलें की आजचो एकटो अध्यक्ष जो आसा तो ह्या 1999 2000 2002 बीन खंयच ना. सो तुमी सुदीन ढवळीकराक MGPन हाडलो. हय मिस्टेक जाली अशें दिसता. डेफिनेटली हांवें हे हेजे पयलू हांवें म्हणिल्लें आसा की म्हज्या आयुश्यांतली सगळ्याच मोठी जर चूक जर कितें जर जाली ह्या मनशाक राजकारणाक काडून. कारण हांव म्हजें उलयना, हांव म्हज्या मडकय मतदारसंघाचें उलयना की संपूर्ण गोंयच्या बहुजन समाजाक सोंपोवपाचो जर कोणी जर प्रयत्न जर केलो, लाचारीचो मार्ग जर कोणी जर दाखयलो जाल्यार होच ढवळीकर. कारण तेजे वांगडा बरोबर हांवूय भोंवणारो मनीस. ताजी एंटायर कॅम्पेन जी आसा, व्हडली व्हडली भाशणां जी आशिल्लीं पळय न्ही, तो ह्याच मनशान हँडल केल्लीं आशिल्लीं. आनी विनोद बाब नागेशकर आमगेले तेन्ना स्पिकर सुद्दां व्हडले कोण नाशिल्ले. एका एक जाहीर सभेक भाशण करपाक कळनाशिल्लें, रिकॉर्डिंग जर आसलें जाल्यार कळटा आशिल्लें. हो विशय आसा. पूण आज तोच मनीस तुम्ही पळयलें कितें ताच्यान की तुमकां दिसलें की ताणें MGPन येवचें, कॉन्टेस्ट करचें? हय त्या वेळाचेर 1999 म्हणल्यार कितलो काळ गेलो आनी खरें म्हणल्यार आमी म्हणलें चल गांवचो न्ही, शेजारचो न्ही. पूण बहुजन ना तो बहुजन ना कशें आशिल्लें त्या वेळाचेर आमचे विचार हे बहुजन बिवून तशें कांयच नाशिल्लें न्ही रे. एक बरो मनीस म्हणून आमी ताका हाडलो. मनशाचें कितें कशें म्हणून हांव तुका सदांच सांगता पळय, आमी केन्ना जात कात पात धर्म पळयले ना, आजुनूय आमी पळयना. मनीस जर बरो जर आसलो डेफिनेटली ताजे बरोबर रावप हें आमचें कर्तव्य जावना. एकंदरीत आमकां गोंयचें बरो गोंय, आमकां भांगराळो गोंय आमकां मुखार हाडपाक जाय, व्हरपाक जाय. जें आमच्या पुर्वजांनी जोडून दवरलेलें आसात तें आमकां मोडपाक फावो जायना. आनी म्हणूनच आमी सातत्यान म्हणिल्लें. पूण जे वेळाचेर हांकां जेन्ना सत्तेची खुर्चीची आशा जाली त्या वेळाचेर हेंचे मतदार कंट्रोलान दवरपा खातीर ह्यांनी 200 रुपया चवथीक दिवपाक सुरू केली. त्याच गोश्टी खातीर पयलो जर विरोध जर कोण करणारो जर आसा जाल्यार गोविंद गावडे. म्हाका याद आसा अजुनूय आडपय सारकेल्या गांवान चतुर्थीच्या ठीक 2 दीस पयलू हांव हेजे बरोबर गेलो. वो थंय एनवलपां वांटपाक लागलो. म्हाका कांय खबर ना. त्या वेळाचेर हांव मोटरसायकल करून भाड्याचें हें तें चुदें कितें करता तें चुकीचें करता. आनी म्हाका समज तुजे वाड्याचेर तूं वाट, म्हज्या वाड्याची जबाबदारी घेवपा खातीर हांव समर्थ आसा हें त्या वेळाचेर हांवें ताका सांगिल्लें आशिल्लें. आनी म्हणूनच हळू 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 जी आसा पळय न्ही ही देवळांनी भितरिल्ल्यो झगड्यो, बारकेले आमगे मडके मतदारसंघान देवळ्यो, वाड्या वयल्यो देवळ्यो, थंय झगडी लावपाक लागली. वाड्याचेर फूट सोड इतलेंच न्ही, पयशां खातीर घरान फूट घालपाक लागले. म्हाका याद आसा की एक मावजार म्हणटा एक घर आहा, दोनी भावांक भितर झगडी, तो कोयती घेवन नासता वो सुरो घेवन नासता. हे विशय असले तरेची वृत्ती आमकां अजिबात नाका आशिल्ली. आनी म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें की म्हज्या आयुश्यांतली सगळ्यांत मोठी जर व्हडली जर चूक जर कितें जर जाली ह्या लोकांक आमी राजकारणाक हाडले. पूण हांव तितलोच समाधानी आसा. कारण निदान एकट्याक तरी आमी मातसो घर बसयलो. त्या प्रयोगकारांचे हांव खूब मना पासून आभार व्यक्त करतलो. खूब हांव साश्टांग नमस्कार घालतां म्हज्या प्रियोच्या सगळ्या स्वाभिमानी आनी अभिमानी मतदारसंघात. जाल्यार हें दैत जाता आशिल्लें, हें दैत जाता आशिल्लें. आनी एकंदरीत तो बहुजन समाज आज बहुजन समाजाक हे टिकेटी दितात पूण ते मोगान दिना, ते आपले सादोबा खातीर दितात. आतां जेंका बहुजन समाजाक हेंच्यांनी ज्यो टिकेटी दिल्ल्यो हांवें उदळ नांव घेतिल्लें, लहूबाब मामलेकार, ताजी परिस्थिती कितें करून उडयली ह्या लोकांनी. दुसरो आमचो इश्ट नरेश बाब सावळ, हेका हांव सांगतां अरे तांच्या लगाडी लागो नाका, वो तेंचे बरोबर गेलो. आज तुगेलो बाबू आसगांवकर, दिपक बाब पावसकार, तितलें सोडूनच दी. आमचे बहुजन समाजाचे एक विद्वान असो संसदपटू दोतोर काशनाथ जल्मी ह्यांच्यांनीच हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष वाडयलो न्ही, घडयलो न्ही, मुखारू व्हेलो. तांकांच सोंपोवपाचे भाशा. पांडुरंग रावत हेका तर अक्षरशः राजीनामा दिवपा खातीर भाग पाडलो. पण आतां ढवळीकर आसा म्हणून MGP आसा अशी परिस्थिती जाली. पळय ढवळी कितें फायदो ती आनी कोणा खातीर फायदो आनी कोणा खातीर
फक्त आपलें घरचें राजकारण करपा खातीर? जर ना जाल्यार हे मनशाक जर दिसता तो भाऊसाहेब बांदोडकरांचो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जर वाडोवपाचो जाल्यार फाटले फावटी हांव 2022चेच घेता. गरज नासतना येवन थंय आदळलो आनी आपल्याक सरकारान खुर्ची करून घेतली. त्या वेळाचेर खरोच जर भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष हांकां वाडोवपाक जाशिल्ले जाल्यार सरकारान विरोधान रावन, कारण तांकां कोणी घेतले ना. बळजबरीन ते घोडा देपेक लागिल्ले डोंबळे कशे येवन चिकटलेले आसात आनी ताका प्रतिकार करणारो आनी सगळ्यांत जर कोण उघडपणान जर विरोध केल्लो आसा, आमचे केंद्रीय नेतृत्वा मुखार जर विरोध जर केल्लो आसा जाल्यार गोविंद गावडे, नंतर सुभाष भाऊ शिरोडकर, नंतर आमचो रविबाब नायक आनी बाकीचे नंतर आमचो बाबूश मोन्सेरात, हे सगळ्यांनी तुगेलो विरोध केल्लो आसा. नॅचरल अलायन्स पार्टनर म्हणटात. नॅचरल अलायन्स पार्टनर ते नाशिल्लेच न्ही. नॅचरल अलायन्स पार्टनर जर आशिल्ले जाल्यार ते टुणटुणे घेवन तृणमुलाचे वाजे नाशिल्ले, बरोबर की ना? नाजाल्यार नॅचरल अलायन्स जर आशिल्लें जाल्यार प्रिपोल अलायन्स तांच्यांनी करपाक जाय आशिल्लें, तें केलें ना. ते फेल जाले म्हणटा ते सीटाक लागून आनी वेगवेगळे. खंयच्या? बीजेपी बरोबर जावना तांचे, सो दे वेंट विथ TMC. खंयचे? ना, तशें ना. तें तांचें फक्त निमित्त. तांकां फक्त 2च सिटां, भाव आनी आपूण. आतां तो जीतबाई आमगेलो आरोलकर आयलो पळय न्ही, तो स्वताचे कापासतीचेर आनी थंय मांद्रे थोडेशे मातशे मोगोचे समर्थक आसात, भाऊसाहेब बांदोडकराचे समर्थक आसात, ताचे जोडयान तो आयलो जाल्यार आज तांचें कित्याक वाजलां? म्हणजे हें तुमकां कळटा. लोकांक आज कळपाची गरज आसा, खास करून म्हज्या जें नवें जें जनरेशन जें आसा, ह्या लोकांनी आपल्या फायद्या खातीर कशे तरेचें राजकारण आज करतात हें आज नवे तरणाट्याक समजोवपाची गरज आसा. पळय गो, पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यात शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. तुमी एक्चुअली हॅपी जावपाचे. आतां सीएमान जो स्टेटमेंट केला, इट इज क्लियर दॅट MGP घे सीट प्रियोळा ते विचारूं सुद्दां शकना, कारण MGP सांगलाच आनी सरळ म्हणून. सो सीट वील नॅचरली गो टू यू बिकॉज यू आर सिटींग MLA ते आनी यू आर इन BJP. सो यू शूड बी व्हेरी हॅपी. MGP विसरा अशें म्हणपाचें. पूण तुमी MGPचेर टिका करपाक स्टार्ट केल्ली. एक गोश्ट सांगू तुमकां, आज पर्यंत ह्या मगून, हांव ते महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हणना, ह्या मगून 5 वर्सां खा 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 खालें आनी शेवटच्या 5 दिवसांक तोडपाचें हांकां संवय जाली न्ही रे. म्हणून तो अनुभवा वयल्यान हांव सांगलां पळय, ह्या गोंयान ह्या लोकांक जर सगळ्यांत चड कोण जर वळखता जाल्यार 2च मनीस आसा, एक गोविंद गावडे आनी दुसरो विनोद बाब नागेशकार. कारण ह्या दोनूय मनशांनी हाका राजकारणाक हाडिल्लो आसा आनी हेजी वृत्ती कितें आहा पळय न्ही ती पुरेपूर आमकां खबर आसा. कारण आमच्या दोगां भितर झगडी सुद्दां लावपाचे बरेचशे प्रयत्न ह्यांनी केले, पूण आमी सामके कणखर आहा म्हणून आमगेली मित्रत्वाचें नातें अजुनूय आसा. कांयच ना, आमी हेंचे कडेन कांय मागलें ना. उलट जाल्यार आमचे सगळें आमी हेंच्या खातीर वोकलें. तुमी रिएक्ट कित्याक करता? वाय यू हॅव टू रिएक्ट? एक गोश्ट आमी लक्षांत घेवपाक जाय. भारतीय जनता पक्ष हो स्वताच्या हिमतीचेर, स्वताच्या कापास्तादीचेर गोंयान परत सरकार स्थापन करपाक शकता. कितें जाल्लें आसा की मडकय मतदारसंघान घे, म्हजे प्रिय मतदारसंघान घे, कार्यकर्ते एकामेका कडेन विरोधान आज निवडणुके वेळाचेर पळयतात आनी हे हळूच वचून थंय जोकर कशे ते सरकारान ते बसता. मागीर कार्यकर्ते माथ्यार आहात, आमी कित्याक झगडले रे आमचे बरोबर? म्हणजे मगो आनी भाजपा हो असो आसा, हो विशय आसा. झगडत उरले म्हणटा तुमी सरकारान. आमी एकूच तेच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आनी कोण झगडटा? बहुजन समाज झगडटा. कोण प्रचार करता? कोणाच्यो बायलो येता निवडणुकीक जयघोश करपा खातीर? कोण येता? हो काँग्रेसी बाबतींतूय जाता हालीं. ह्याच लोकांनी काँग्रेसी वेळाचेर काँग्रेसीक तेको दिलो. सद्या काँग्रेसी बाबतींत तशें जाता, ते झगडटा भाजपा काँग्रेस. तो वेगळो विशय. कारण जेन्ना आमी समान मेंटलिटी ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात
त्याच वेळाचेर काँग्रेसीचो विशय वेगळो, मागीर एके वेळाचेर ह्याच मगून काँग्रेसीक तेंको दिलो आनी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार उडयलें हेंवूय खबर आसपाक जाय. मागीर म्हणजे हेंकां सोयरसुतक भारतीय जनता पक्षा कडेन ना, हेंकां फक्त आपलें कितें तें आपलेंच आपुणूच मुखार वचपाक जाय ही वृत्ती ह्या लोकां भितर आसा. तुका एक सांगता, मुखार युती सुद्दां जर जाली न्ही जाल्यार तुका हांव एक सांगता, कोणाक तरी उबे करतले आनी भितरल्यान सपोर्ट करतले, होय विशय तेंगेलो आसा. कारण तुका एक गोश्ट सांगता, हल्लीच आमचे 2022 लोकसभेचे 24 लोकसभेचे निवडणुको जाल्यो. ह्या लोकसभेच्या निवडणुकीक ह्याच लोकांचे कार्यकर्ते अगेन्स्ट टू BJP मत मारात म्हणून प्रचार करतात. हांवें म्हजे कडेन प्रूफ आसा, हांव बेश्टा उलोवपाना. हांवें मतदारसंघात म्हज्या मतदारसंघात कारण कितें आतां कसो उलयलो, कारण कितें मार्जीन कमी जावचें आनी गोविंद गावडेक सरकारांतल्यान काडचो हो एकमेव एजंडा तांचो तो आशिल्लो. कारण तें एक हें जालें न्ही, एक कितें म्हणटा ताका एक प्रूफ जालो. पूण हांवें ताजे बरोबर तांकां प्रूफ हाडून दाखयलेलो आशिल्लो की बाबा हांवें गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूच सांगिल्लें आशिल्लें, बाबा ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी घडटात, तुमी तें पळया. मागीर हेंची जर वृत्ती जर ही जर आसा जाल्यार कितें गॅरंटी हे 2027 युती करता आनी कोणू जर फाटले फावटी टुणटुणान सगळे साक हाडून भरून दिले, फाटले फावटी आनी कोण येतलो त्यांच्या साकां भितर हे मारतले, पागडी मारतले, जायना हरशीं किंवा आप मेळटलो हांकां जायना हरशीं कित्याक म्हणजे जायना म्हणजे वजन घेवपाक जायना, आज जाम जाल्या ते असो विशय आहा. रविबाब नायक सदां म्हणटा, कितें म्हणटा, हेंकां जाय तेन्ना म्हणटा ती भाऊसाहेब बांदोडकराचें चिन्ह शिंव दारान येता आनी बरो ताका सामको रंग बिंग लायता. आनी एकदां निवडणूक जाली रे जालें ताजे दांत बीन काडून फाटल्या दारान तो कुसता 5 वर्सां. ही परिस्थिती जाल्ली आसा ह्या शिवाची. म्हणजे म्हणून हांव म्हणटा की भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष जो आसा ते खरें म्हणल्यार ही इन्सल्टी. भारतीय जनता पक्षान कोणा कडेन हें करप, भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष ताजे कडेन युती करप, तो पक्ष आज अस्तित्वान आसा का, तो पक्ष आज काणकोणान आसा का, तो पक्ष आज केपें सांगे ह्यो बालेकिल्ले आशिल्ले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे ते आसात का, तुगेले पेडणे हे आसा का, ना न्ही रे. हे कारण ह्या लोकांनी फक्त मोगो म्हणून नांव दिलां. ते केन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हणून म्हणटा, मग महाराष्ट्रवादी म्हळ्यार प्रॉब्लेम जाता म्हणून ना, ते निमित्त ते केन्ना म्हणटा ते मोगो म्हणटा. महाराष्ट्रवाद सोंपलो म्हणटा महाराष्ट्रवाद. अरे ज्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान 17 वर्सां गोंयान राज्य केलें, जेदे वेळाचेर ओपिनियन पोल जालो, तो ओपिनियन पोल हरोवन सुद्दां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष परत सत्तेर येता. म्हणजे हेजे सारकेलें आनी कितें जाय हांकां प्रूफ. हेणीन केल्लें हें तयार केल्लो हो एक एजंडा. कारण तांकां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हणपाचो कांयच ना. तांकां तेंगेलो तो बापाय नांवाच्यान जें कितें आहा पळय न्ही, माधवराव ढवळीकाराचो ट्रस्ट जो आहा पळय ते तेंच्यांनी पक्ष केला आनी तोच तांकां मोगो म्हणून करपाक जाय. एक म्हाका विचारपाचें आसा, जर MGP पयलींच्या भशेन आशिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराची जाल्यार तुमी MGPन आसपाचे? अरे हो प्रश्नूच येवचो नाशिल्लो आमी पार्टीचें स्विच ऑफ करपा खातीर. तुमी थंय कारण पळय डेफिनेटली आमचे कडेन त्या वेळाचेर कोण संपर्कूच सादले न्ही. हांव तुका त्या वेळार फाटलें उलयतां 98-99 उलयतां हांव, कळ्ळें न्ही. खरें म्हळ्यार तेजे पयलू सांगता, एखाद्या भारतीय जनता पक्षाक एखादें दुख्ख दुखतलें एखादें बरेचशे जाणांक जे म्हाजे विरोधान जे कोण आहा पळय न्ही. आमी 1994 सालांत महाराष्ट्रवादी आमच्या भारतीय जनता पक्षाक तेंको दिल्ले मनीस, त्या वेळाचेर हो खंयच नाशिल्लो. हो तेन्ना काँग्रेसीचे बोंगे हात घेवन नाचतालो. हो कांय ना. हांकां ढवळीकर बीन हे न्ही पळय न्ही, हांकां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षा कडेन हांगें नातेंच नाशिल्लें. हांव सांगता तुका, हांव विटनेस न्ही. जाल्यार हो त्या सार्दिनाक जे वेळाचेर आमकां तेन्ना ल्हान न्ही, आमी चड हें नाशिल्ली, बुद्धिमत्ता नाशिल्ली, म्हणजे राजकारणाक चड रंग नाशिल्लो, कळ्ळें न्ही. त्या वेळाचेर हो सांगणारो मनीस. सो वन मिस्टेक कॅन चेंज द लायफ, पण तांचें लायफ चेंज जालें. कोणाचें? तुमची एक मिस्टेकीन तांचें लायफ चेंज ना अशें हांव म्हणपाक शकना. त्या मिस्टेकीन हांवूय आज आमदार जालो. ते मंत्री जावन आसा कितले वेळ, हांवूय मंत्री जावन आसा. कारण आनी म्हाका एक संदी मेळ्ळी, हांव इंडिपेंडंट आमदार जाल्लो आसा. तांकां राव म्हणून सांग इंडिपेंडंट, कापासतात तांची. हांव चॅलेंज करता तांकां, विदावट सिंबल तांच्यांनी निवडणूक लडून दाखयची. चल
खंय बी खंय बीन नाल्यार गोविंद गावडे काणकोणचे त्या पोतान त्या पेडणेच्या मतदारसंघान पर्यंत इंडिपेंडंट रावन दाखोवपाची हिंमत गोविंद गावडे कडेन आसा. कारण हांवें ऑलरेडी दाखयलेलें आसा. लोकसभेक हांवें निवडणूक लडोवन दाखयलेली आसात ती आडमार तांचे कडेन. हांव सांगता न्ही तांकां विशय असो ना. विशय आज भारतीय जनता पक्षाचो आज प्रत्येक पावटी फाटल्यान जर आज हांव कित्याक उलोवपाक शकता. आज हांव रितसर भारतीय जनता पक्षाक हांवें आज तेंको दिल्लो आसा आनी हांवें एक्टीव मेंबरशीप घेतिल्ली आसात. हांव उलोवपाक शकता आज अधिकारान. तें सोड जे एका 2000 जेन्ना बाय इलेक्शन जालें आमचे सुभाष भाऊचें त्या वेळाचेर हांव स्वतंत्र आसून सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो त्याच दमान हांवें थंय काम केलें. दीपक ढवळीकर अगेन्स्ट केले तुम्ही. हांवें भारतीय जनता पक्षाक काम केल्लें आसा. बरें इव्हेंच्युअली तशें जर तूं म्हणत आशिल्लो जाल्यार म्हाका फायदो आशिल्लो मरे ते दीपक ढवळीकराक शिरोड्या घालपा खातीर. मागीर कित्याक करना तुमी. म्हाका कशा हेंची वृत्ती पळय म्हाजो एजंडो कसो आसा न्ही हेंची वृत्ती हेंची प्रवृत्ती आज बरोबर ना. हांव स्वार्थी जावपाक शकना. हांवें जर आज जर कितें सॅक्रिफायस जर केलें न्ही जाल्यार म्हज्या गोंयकारां खातीर केल्लें आसात. मिंधेपणाची भाशा जे उलयतात पळय न्ही गुलामगिरीचें जीवन जगपा खातीर जे प्रवृत्त करता पळय न्ही त्या प्रवृत्तीच्या विरोधान आमी प्रचार केल्लो आसा. आनी म्हाका खुबशे जाण सांगताले रुपेश बाब अरे तूं कितें वचोनी ताका तोंड घेवन तुका हांगसर सामकें वॉकओवर आसा. पूण ना ही प्रवृत्ती आज खंय तरी राजकारणा पासून पयस रावपाक जाय. त्या खातीर म्हजो हो निर्णय आशिल्लो. म्हजो निर्णय हो गोंयकारां खातीर आसा. म्हजो निर्णय हो बहुजन समाजांतल्या शेतकरी कश्टकरी समाजाचो आसा. हो निर्णय हांवें घेतिल्लो आसा. बरेचशे जाणांक हें खबर ना वाय गोविंद गावडे आज हेंच्या विरोधान उलयता. कारण तांकां घडयलेलें हांव म्हणटा हांवें. कारण ते कित्याक हे टिकेटी दिवपाक सुद्दां सिग्नेचर कॅम्पेन करणारो होच गोविंद गावडे एकट्याक. हय हेका दुसऱ्याक न्ही. पयलें म्हणजे दुसरो तो मागीर दुसऱ्याक सुद्दां कितें आसा प्रियोची दारां कोणी उगडी करून दिली ह्याच मनशान दिली. त्या वेळाचेर आमकां खबर नाशिल्लें. चल ताणें दोन मिस्टेक जाले आतां. हय पूण एक मिस्टेक हांवें एडमीट केली. दुसरी बी ना दुसरी त्या वेळाचेर त्या 5-6 वर्सांक आमकां तें कांय कळना न्ही. राजकारण आमी त्या तितले नेटान रावले. चल गांवचो एक मनीस म्हणून आमी उबे रावले. म्हाका हेंक सांग गांवान असो एक मनीस तूं दाखय आज हेंकां बरो म्हणटा बिरातेन एकाचो बरो म्हणटलो कळ्ळें न्ही. तुका म्हणटा ह्या लोकांक गाळी घालता लोक. आमी राजकारण एन्जॉय करता. आमी राजकारणाक येवन समाजा खातीर कितें तरी दिलें आसा. हांव म्हणटा हांव फक्त म्हज्या समाजाचें उलयना एज अ सोसायटी एज अ होल. ह्या लोकांनी कितें दिलें ह्या लोकांनी झगड्यो लायल्यो देवळां भितर फूट घातली मिंदेक सगळें आतां हांवें हलवू ते जाग्यार हाडिल्ले आसात. म्हज्या एका विरोधकान सुद्दां सांगचें प्रियोळान की गोविंद गावडे झगडी लायता गोविंद गावडे दादागिरी करता. अरे प्रियोळान 10 वर्सां हेंच्यांनी राज्य केलें तेवूय बीन मंत्री आसून कांयच करपाक शकलो न्ही. हे नाल्यार आज प्रियोळान 8 वर्सां जाल्लीं आसात. प्रत्येक कार्यकर्त्या विचारपाचो कितें गोविंद आज विरोधांतले म्हाजे समर्थका पेक्षा आज विरोधक चड उलयता. आज गोविंद गावडे सारकेल्या मनशान आयलो म्हणून आमकां आज कितें तरी मेळटा दोन बाजून आसा. एक स्वाभिमानी आनी अभिमान जे आसात तेंच्यांनी मन बदल्लें आसा. पूण गोविंद गावडे इलेक्शन कॉन्टेक्ट करता म्हणून बरी बंडलां लोकांक मेळटा बरोबर न्ही. कारण टुणटुण्याचें सगळें तांकां आमीश दाखयलें हेवूय मेळटा दोनूय मेळटा बरें मेळटा आनी गोविंद गावडेच्या नांवाचेर मचमचीत मेळटा. होवूय विशय आहा कळ्ळें न्ही. फाटल्या इलेक्शनाचे उलयता. हय फाटल्या इलेक्शनाचे उलयता. फाटले न्ही 2017चे हांव उलयतां. पयशे खंयचे पयशे कमिशन पर्सेंटेज ह्योच न्ही रे ते पयशे. PWD कोणी दिली ह्याच भारतीय जनता पक्षान दिले न्ही रे. आनी भारतीय जनता पक्षाचेरूच हो वार करप मागीर नंतर फाटल्यान फुडल्यान बरोबर तांकां ताकद ना असो विशय जाल्लो आसा ह्या लोकांचो. तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्सीक एक एग्जाम्पल दिलें आपले दैवत छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज फाटल्यान तेंचे दाल आसता. कारण ह्या लोकांनी आज पर्यंत फाटल्यानूच सुरे घातल्या न्ही रे. कारण त्या छत्रपतीक राजाक खबर आशिल्लें की नामर्दूच जन्माक येतले फाटल्यान सुरो घालपा खातीर. मर्द आनी सेनापती किंवा शिलेदार जन्माक येवपाना अशीच तरेची यांची वृत्ती ही. आमचे फाटल्यान सुरी घाल. अरे उघडपणान येया मरे तुमी. फाटल्यान दाल घालून भोंवता. पळय हांव फाटल्यान न्ही हांव फुडल्यानू आसा फाटल्यानू आसा. कारण कितले जाणांनी सुरे घालपाचो प्रयत्न केले.
बरेचशे जाणांनी प्रयत्न केले पूण सुरो तोपपाक इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आहा फाटल्यान तरी जो पर्यंत नसन रक्त सळसळटा जो पर्यंत देवान म्हाका उबो दवरलेलो आसा पळय न्ही तो पर्यंत हांव केन्ना तें माघार घेवं आनी हांव कोणाक म्हणजे बेवूय म्हणपाना हो म्हाजी वृत्ती आहा हो म्हाजो स्वभाव आहा आनी हांव स्वभाव हो म्हाजो बदलपाक शकना मातसो नेगेटिव्ह वता खूब फावटी ना सॉरी आय एम व्हेरी सॉरी लोक कारण म्हणटा पळय, गोविंद गावडे साम तोंडार दिता एकदम अरे तीच Which तर is म्हजी not a good, स्पेशलिटी त्या thing तीच for- तर हे कोण म्हणटा हे विरोधक म्हणटा म्हजे समर्थक ह्या गुणाक लागूनच म्हजे बरोबर आसात आज हांव काणकोण त्या पोताक जर गेलो न्ही ह्याच गुणाक लागून म्हजे फॅन फॉलोवर्स आसा कारण जो मनीस फाटल्यान जो राजकारण कोण करता आनी तुका खबर आहा जेंकां फटिंगपणां करपाचें आसा पण ते राजकारण करता जेंकां फटिंगपणां अजिबात ना जेंकां निव्वळ फक्त लोकां खातीर जगपाक जाय तेच तुका प्रामाणीक करता प्रामाणीकपणान उलयता हांव म्हणना हे हो अपप्रचार पूण त्या पॉझिटीव म्हाका सांग पळोवया नाल्यार गोविंद गावडे केन्नाच राजकारणाक येवचो नाशिल्लो केन्नाच पावचो नाशिल्लो हो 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 तातूंचे म्हाजी स्ट्रेंथ म्हाका खबर आहा न्ही म्हजे विकनेसूय म्हाका खबर आसा गोविंद गावडे शांत मनीस आशिल्लो गोविंद गावडे शांत मनीस आशिल्लो जसो समुद्र सारको शांत व्हांवता पळय तसोच हांव त्या हेजेर पूण म्हाका प्रवृत्त आनी तो म्हाका स्वभाव बदलचो पडलो बदलचो कोणा खातीर पडलो म्हजे गुरता खातीर न्ही म्हजे वाडी खातीर न्ही ह्या बहुजन समाजाच्या आणि खास करून गोंयच्या शेतकऱ्या कश्टकरी समाजा खातीर म्हाका स्वता बदलचो पडलो कारण सगळेच भिताले तुका हांव एक उदाहरण सांगता म्हजे ह्या माथ्याचेर कटमगाळीचो एक 2,70,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा कटमगाळ दादा हय हेच लोक अजुनूय थंय कित्याक जायना गोविंद गावडे एग्रेसीव जालो आनी हो तो सर्वानंद कृपास्कर म्हागेलो एक मित्र आमकां पिशान काडिल्लो लोकांनी कोणा विरुद्ध तुमी आवाज काडटा रे ते खंय आनी तुमी खंय म्हणजे कोण ते म्हळ्यार तांगेलो बापूय ते ढवळीकार कळ्ळें न्ही पूण आमी लढले एक मनीस जुडलो गेलो गोविंद गावडे जर एग्रेसीव जावनाशिल्लो जाल्यार येन्ना कटमगाळीची गाळूच आज खावन मोकळे जाता आशिल्ले हे फरक ह्या खातीर एग्रेसीव जावचो पडटा हें लोकांक खबर नासना गोविंद गावडे कित्याक एग्रेसीव जाता हें लोकांक खबर नासना गोविंद गावडेक मदीं मदीं एग्रेसीव जाता ते ह्या लोकांक घडयले आमीच न्ही रे म्हणून तो राग येता ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आसात म्हाका दिसता म्हाका केन्ना बायल सुद्दां सांगता तुका दिसना तूं चडूच एग्रेसीव जाता हांव तिका मागीर हेंच सांगता कितें म्हणून की ना तुवें आजून राजकारण पळोवना हांवें राजकारण पळयलो न्ही हांवें सोंसलां त्या वेळाचेर म्हजें लग्नूय जावं नाशिल्लें हांवें भोगलां म्हजो हो बहुजन समाज जो आसा तो कसो तरेचो रडटा तें हांवें पळयलां म्हणून तांच्या दोळ्यांक केन्ना दुख्खाचें दुख्ख येवपाक जायना पूण बरेचशे जाण म्हाका ह्या स्टेटमेंटाचेर ट्रोलूय करतले पूण अजून कांय जालें ना आमच्यो बऱ्योचश्यो तकलेन किंवा मना भितर इच्छा आसा आकांक्षा आहा बारीक लोकां खातीर म्हाका खंय पावोवपाक जाय कितें करपाक जाय ताजी म्हाका जाणीव आसा पूण कशें आसा एकाएकी जावन तें जायना एक विचार आसपाक जाय आनी म्हणूनच दोतोर प्रमोद सावंत म्हज्या मतदारसंघान येवन जो स्टेटमेंट केल्लो आसा अरे आज नुस्तेंच गोंयान भितर झगडी लावपाचो प्रयत्न चाललो आहा कोण हेच अशोच तरेचो ही वाटाघाटी चल्ल्या तांकां कॅबिनेटांतल्यान काड म्हण तुमी केन्नाच म्हणूना की हांकां काडा अरे हांवें तुका ऑलरेडी सांगलें मरे हांव पयलो विरोध करणारो मनीस नांवांय घेतलीं कोणी कोणी विरोध केल्लो तो हय ते जाल्ले आनी कितें आतां सद्या हे खूब जायत आसा इलेक्शन लागीं आतां पावत कशें आसा न्ही आतां हांव भारतीय जनता पक्षान आसा सो भारतीय जनता पक्षाच्या नेतृत्वान हो निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी गोंयचे मुख्यमंत्र्यान निर्णय घेवपाची गरज आसा कारण तांकां खबर आहा तेंचे जर म्हाका एक सांग पळया एक त्या वेळाचेर कितें सांगलें आमकां म्हणजे आमकां कशें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो की लोकसभेचीं इलेक्शन आहा दक्षिणेक हेंचो आमकां आदार जाय जालो आदार कॅन्डिडेट पडलो फाटले पेक्षा चड मार्जिनान पडलो जालो आधार मागीर कारण कितें तांची गरज ना म्हणटा तुमी म्हाका जर म्हाका जर विचार न्ही हांवें त्या वेळाचेर मनोहरभाई पर्रीकाराक सांगिल्लें हांव परत तोच स्टेटमेंट हांव जावन दवरितां की आनी मनोहरभाईन म्हाका आपोवन व्हेल्लो लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आशिल्ले सतीश दोंडूय आशिल्लो त्या वेळाचेर म्हाका जेन्ना आपोवन म्हाका सांगलें सर तुमी जर म्हजे बरोबर जर उबे रावता न्ही
हांव मडकय सकट सगळे फोंडे मतदारसंघाचे तुमकां मतदारसंघ जिखून दाखयता. हो त्या वेळा वयलो प्रश्न आशिल्लो. अजुनूय 2017कूय हांवें त्योच गोश्टी सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो, कळ्ळें न्ही. पूण हांवें 2017 भारतीय जनता पक्षाची तिकेट घेवना. कारण कित्याक सांग, शेवटच्या क्षणाक कितें बदलता आमकां खबर ना न्ही रे. सो 27 जर तुमकां जबाबदारी दिली जाल्यार मडकय आज भाजपा जिखूं शकता. आज हांव पक्षाचो एक सेवक जावन आसा, कंप्लीट जाल्लो आसा. पयलू कितें आशिल्लें, इंडिपेंडंट आसून हांव भारतीय जनता पक्षाक तेंको दितालो. ताजे पयलू 1994 भारतीय जनता पक्षाचो एक सादो कार्यकर्तो म्हणून कामां करतालो. डेफिनेटली खंयची जबाबदारी हो प्रत्येक मनीस तुका सांगतलो, जी पक्ष जबाबदारी दिता ती आपूण घेतलो आनी आमचें कर्तव्य तें करतले. 27 जर बीजेपीन डिसायड केलें मडकय आपूण कोण कॅन्डिडेट घालता आनी तुमकां जर म्हटलें की यू आर मातशें यू आर इन चार्ज ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी, डेफिनेटली 4 मतदारसंघ हाडटले भाजपाचे. एक लास्ट क्वेश्चन, जर अशे विशय आयलो मदीं मदीं येतलो की MGP भाजपान मर्ज करता म्हणून, जाल्यार तुमचो विरोध आसतलो? पळय, मर्ज जर करता, हांवें तुका ऑलरेडी म्हणलां की आतां हांव सद्या भारतीय जनता पक्षाचो एक कार्यकर्तो, एक एक्टीव मेंबर. जो पक्ष कितें निर्णय घेतलो त्या निर्णयाच्या विरोधान हांव वचपाक शकना. रस्ता पोस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनकाच लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह. मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस हा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतरा घेवत मरे. पळय, सो जबाबदारी घेतल्यार तुम्ही दिली जाल्यार डेफिनेटली पण सपोर्ट जाय, दिलीच म्हणून जायना. सपोर्ट तेको 100%. आनी कितें आहा, आमकां स्ट्रॅटेजिकल प्लॅन आमी घालतले न्ही, तर प्रत्येक स्ट्रॅटेजिकल प्लॅनाक डिस्कशन करून तेको दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. की तूं चल रे म्हणून सांगलें आनी फाटल्यान तें ओडलें बिडलें तसलें बिसलें तें हांव करपाना. सो ओके, लास्ट मीन तुमच्याच तोंडांतल्यान आयकपा खातीर, कारण हे सगळें सम अप टू की अलायन्स आमकां फुडले फावटी MGP कडेन नाका अशें तुमी म्हणटा. डेफिनेटली फाटले 2022 आमी MGP कडेन अलायन्सूच केलें ना, बरोबर न्ही. 1999 MGP कडेन 94 MGP कडेन अलायन्स करून आशिल्लें. अशें कितलेशे फावटी जाल्ले आसात अलायन्स करिनासतना. आनी 2021 तरी एब्सोल्यूट 2012 एब्सोल्यूट मॅजीक फिगर भारतीय जनता पक्षाक मेळिल्लें. 21 तेका मॅजीक फिगर म्हणटा तें मेळिल्लें आशिल्लें. 2022 मेळिल्लें आसा. हय, आनी म्हजो स्टेटमेंट आसा राजा, निवडणुकीचो निकाल जावचे पयलू त्याच ताज विमानतळान पत्रकारांक हांवें स्टेटमेंट दिलो आसा. 20 भारतीय जनता पक्षाचे आमदार निवडून येतलो. कुठ्ठाळीचो म्हजो इश्ट आंतोनबाब वाज हेका धरून आमी सरकार करतले आनी तेकाच धरून अलेक्स बाज रेजिनाल्ड हेका धरून आमी सरकार करतलो. हो म्हजो ऑन रेकॉर्डाचेर स्टेटमेंट. डेफिनेटली जाल्ले. वेगळीच गजाल जाली. त्या गोश्टी खातीर हांव इतलोय तितलोय, कारण सगळे आमचे पक्षश्रेश्ठी आहा, त्यांचो आदर, त्यांच्यो सगळ्यो काही गोष्टी ह्या पक्षाची भुमिका आसता. आमची भुमिका हांवें त्याच दिसा ऑन द स्पॉट मागिल्ली आनी रोख ठोका मारिल्ली आशिल्ली. कोणाक भिवून न्ही आशिल्लें, कारण हांव पक्षा खातीर काम करपाक जाय, पक्षाचो एक सेवक आनी पक्षाची जबाबदारी दितले ते हांव स्विकारतलो. हे म्हजें शेवटचें तुमकां उत्तर जावन आसा. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिलो. थँक्यू. ते आशिल्ले गोविंद गावडे, आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आनी भाजपा आमदार. ते म्हणटा की फुडल्या इलेक्शनाक MGP बरोबर युती करपाची गरज ना, कारण भाजपा ऑन इट्स ओन कॅन वीन मेजॉरिटी ऑफ द सीट्स. आनी फाटल्या फावटी तांणी सांगिल्लें की गरज ना घेवपाची, तरी पुणून तांकां घेतले. ते म्हणटा सद्या जें राजकारण चल्लां तातूंत ढवळीकारांचो जो रोल आसा तो थोडो डावटफूल आसा. आतां पळया फुडें 2 वर्सां कितें जातलें तें तुमी पळयतात. हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग.